इसायाच्या बुकांत आमी वाचता न्ही वाचवारी 1 पयले 2 आनी 3 ऐका सरस्व देवा आज तुका म्हाका आमकां पळोवन कितें म्हणटा ऐका आकाशा Isaiah chapter 1 verse 2 and 3 आकाशा ऐक पृथ्वे खांदी कित्याक सर्वेस्पर उलयता हांवें पुतांक वाडयल्यात वळ्यान कितें उलयता हांवें पुतांक वाडयल्यात आनी तांकां वागयल्यात हांवें म्हज्या पुतांक वागयल्यात पूण ते म्हजे विरोध उपराटल्यात पूण म्हजींच भुरगीं म्हजे पूत म्हजो धुवो म्हजे विरोध उपराटल्यात देखून पाडो आपल्या धन्याक वळखता पळ्यान एक मन जात इसाया मुखांत देव कितें सांगता एक मन जात तरी विश्वासी आसा आपल्या धन्याक पाडो आपल्या धन्याक वळखता गाडू आपल्या धन्याची खावण खंयची म्हणून वळखता पूण इस्रायल वळखना म्हजे परचेक समजना आमी कोणाची परजा संवसार मनीस देवाची परजा न्ही जावंक पुरो पूण तूं आनी हांव आमी कोणाची परजा आज देवान तुजे विशय म्हजे विशय हांगा आसले आमच्या विशयान तशें उलोवंक नजो म्हजी परजा म्हाका वळखना म्हणूंक नजो भाव भयणीनो देखून 5वी आनी 6वी वळ कितें म्हणटा त्या 6 वस्वरांत Isaiah chapter 1 verse 5 and 6 तुमी घात करून आसात देखून हांव तुमकां परतून खंय मारूं हळे कशें हांगा जॉनाक पळय घात केलो ताणें विश्वासघात केलो खंय वसाचें आसलें ताणें आनी खंय गेलो तो आनी हांगा देवचे वता तेन्ना सांगता तुमी म्हाका घात करून आसात देखून हांव तुमकां परतून खंय मारूं सगळी तकली पिडेस्त जाल्या सगळें काळीज अस्वस्थ जाला तकली पिडेस्त जाल्या काळीज अस्वस्थ जाला पायांच्या ताळवातावन तकले पर्यान स्वस्थ जागोच ना पळयानी आमी भलायकेन ना कुडीची भलायकी ना जिवाची भलायकी ना आत्म्याची भलायकी जेन्ना आमी देवातावन पयस वेता भाव भयणीनो आमी सगळें होगडायता ना शांती ना समाधान ना संतोष ना मोग ना मैपास वादळ उठता तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आनी मुखार फकत फोड खिणा आनी उक्ते घाई ते नितळ करूंक नात पट्टेन बांदूंक नात तांकां तेल लावंक ना आमचे सगळे जिवितांत गाय आला आनी गाय बांदतले नात नितळ करतले नात ताका बँडेज करतले नात म्हळ्यार आमचें जिवीत सारकें करूंक आमकां जायते अवकाश देव दिता